गोंयचे आदले मुख्यमंत्री चर्चिल आलेमांव हांणी गोंयचे नामनेचे पाद्री आणि सामाजीक कार्यकर्ते फादर बोलमॅक्स परेरा हांच्या निधनाचेर खर दुःख व्यक्त केला आणि तांकां भावपूर्ण श्रद्धांजली ओपल्या. चिखली मिगर्जेचे पाद्री म्हणून सेवा पाळलेल्या फादर बोलमॅक्स परेरा हांचं जीएमसी मॅसिव्ह कार्डियाक अरेस्ट आयल्यानं निधन झालं. बोलमॅक्स पाद्री जाल्यार धर्माचेर खूब ताणें काम केलें. दुसरे वाटेन एक एक्टिविस्ट सारको जावन त्या वाटेन ताणें जायत्या वाटेन काम केलें. आज नेणटे पिरायेक फादर बोलमॅक्स हो संवसार सोडून गेलो. जेजूलो आनी साहेब मेलो बूट जेजू आनी साहेब मे जाणा. मनशाक एक आवय बापायक रचिलो, जावं तें चेडूं जावं तो चेडो. तो चेडो कोण जातलो? पाद्री जातलो, वो एक बिझनेसमॅन जातलो, वो एक पॉलिटिशियन जातलो. तें देवान जें आसा तुका संवसारांत येता आसतना बरयल्लें आसता. हांव एक चेडूं माद्री जातली, पॉलिटिक्सान वयतलें वान करतलें तें फकत देवाचें आसता. ते प्रमाणे फादर बोलमॅक्साक जेजून फरमायलें एक पाद्री जावपाक आनी बरो पाद्री जालो. आनी पाद्री जावन तेणें 7 वर्सांनी बरो मार्गदर्श जेजूचो धरून कसो आमी घेवपाक जाय तें ताणें दाखयलें. दुसरे वाटेन ताणें एक्टिविस्ट जावन ताणें खुबशे कडेन प्रोटेस्ट मारून जें कितें नाका जाल्लें जाता तें बंद करतालो तो. पूण आयज आमी चड दुखी जाता भुरगेचपणांत एक पाद्री